हो टॉपीक हाज्या पयलीं आमी डिस्कस केला. I don't want to talk much on it because it is our internal matter, party matter, but हांवें ज्या प्लॅटफॉर्माचेर हो विशय काडपाक जाय आशिल्लो, थंय हांवें म्हजें स्पश्ट मत माती मांडिल्लें तुजो की संबंद नाशिल्लो तुजें? की की ते फ्रेंडली फायट म्हणटा ते जायना. I had put it to my high command. But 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 कितें कोणाचे जालें, idea see, he friendly ना fight? पूण कितें जाता की त्या वेळाचेर खट्टी धरतात ते. त्या वेळाचेर दोन जाग्यांचेर we couldn't sanitize our workers on ground. That is why we couldn't come to a common understanding. ना, पूण अशें म्हणून जालें, दोन अशें जालें, जाग्यांचेर अशें आतां वेडली, खंय वेडली गोवा फॉरवर्डान इमिजिएटली तांचो पळय जो सरपंच आशिल्लो ताका काडून उडयलो, कारण तो मातशें कन्फ्युजींग स्टँड घेतालो. तुमी बंडखोरांक काडून उडयले नात म्हणून अशें जालें, अशें तरेचो ना. आरोप. सी, कशें आसा, ह्या दोन जाग्यांचेर बेजिकली जेन्ना डिस्कशन चलतालें तेन्ना there was no we didn't zero down on these two seats and it went to such an extreme end दोन की खंयचे त्या सीटी? Where we had two candidates, one was Khorlim and one was Morjim. सो ह्या दोन जाग्याचेर in the larger interest of Goa की अलायन्स तुटचें न्ही, I think our high command took a call on that, on those two seats.